नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या सकाळच्यो खबरो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. युनिटी मॉलाचो वाद चला तापत. आमदार रुडॉल्फ फर्नांडिसान चिमलाच्या थळाव्या मुखार येवन करची भुमिका स्पश्ट. ते सरकारा वांगडा आसा काय चिमलाकारा वांगडा? थळावे मागतात जाप. सोशल मिडिया वयल्या रिलांक लागून महाराष्ट्रात वाडल्यात जमनी विकपाचे प्रकार. रिलांक लागून गोंय लेगीत जाला काबार. गोंयच्यो जमनी विकत घेवपाची प्रकरणां आसा सुरू. मनसे अध्यक्ष राज ठाकरेन दिले गोंयचें उदाहरण. मनरेगा येवजणेच्या नांवात बदल केल्ल्यान काँग्रेसीन केलें एका दिसाचें उपोशण. मनरेगा नांव बदलून महात्मा गांधीजींची लिगसी सोंपोवप होच सत्ताधारी पक्षाचो हेत, सांगता खासदार कॅप्टन विरियाटो. आयतारा साबार विशयावयल्यान तापली नावेलीची ग्रामसभा. पंचायतीत सीसीटीव्ही कॅमेरे अजून मेरेन बसोवंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी सरपंचाक धरलो धारेर, मागली जाप. साखळे बाजारांतल्या इतिहासीक किल्ल्याच्या पुरातत्व खात्या वतीन नुतनीकरणाचे काम आसा सुरू. किल्ल्याचे 75% काम जाला पुराय. नगरसेवक आनंद काणेकाराची माहिती. आणि पर्रा वाठारांत मास्क घालपी चोरांनी घर फोडपाचो केलो यत्न. चलयेच्या सादुरकायेक लागून चोरांचो फसलो डाव. सीसीटीव्हीन कॅप्चर जाली पुराय घडणूक. पुलिसांनी चोरयेच्या घडणुकीचो केलो पंचनामो. आता पळयात खबरो विस्तारान. युनिटी मॉलाचो वाद वाडत आसा तसो चिमलाकारांचो विरोधूय वाडत आसा. पूण ह्या प्रकल्पांचो विशय अजून मेरेन तडीक लागना. सरकार आपल्या वटेन ठाम रावल्यात जाल्यार चिमलाकार हो प्रकल्प नाकाच म्हणून हट्टाक पेटल्या. मजगती आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीसाच्या दारार थळावे गेल्यार आमदार पुलिसांची ढाल करून लिपता कित्याक? आमदार आमच्या वांगडा आसा म्हणटालो जाल्यार आतां परतलो कसो? तिडकल्ल्या थळाव्यांनी आमदाराकूच धारेर धरला. पळयात. गोंयांत येवपी मेगा प्रकल्पाक विरोध वाडत आसा, पूण अजून मेरेन सरकाराची भुमिका मात स्पश्ट ना. हाजीच एक जिवी देख आमकां चिमला येवपी युनिटी मॉलाची पळोवपाक मेळटा. गोंयांत उदरगत जाय, पूण सैमीक नाशाडी आनी लोकांच्या जिवाक धोको करून कोणाकच नाका. फाटले कितलेशेच म्हयने जाले चिमलाचे थळावे ह्या प्रकल्पांक विरोध करीत आसा. ह्या नादी लेगीत पंचायतीन तांचो गळो चिरिल्लो खंय. आतां चिमलाकारांची आनी थेट सरकारा मदीं ही लढाय सद्या चालू आसा. सरकार दर फावटी अंत्योदय म्हणटा, गोंयच्या निमण्या लोकां मेरेन सगळ्यो येवजण्यो पावच्यो अशें म्हणटा, पूण प्रत्यक्षात कसल्योच हालचाली नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायला. गोंयकारांक बारीक गजाली लेगीत न्याय जाय जाल्यार रस्त्यार देंवचें पडटा, बोवाळ मारचो पडटा. आमच्या लोकांक बसींनी भरून आमदार लोकांचो वापर करता, पूण आतां आमी आमचे प्रस्न मांडपाक तांच्या घरा कडेन गेल्यार तो पुलिसांची धाल वापरतात. तोयार तळें हें गांवचें जिवनदान. गांवच्या लोकांच्या रक्तान ह्या तळ्याचें उदक आसा. लोकां बरोबर आपूण आसा म्हणून आमदारान सांगिल्लें जाल्यार आतां आमदार उलटलो कसो? आमदार रुडॉल्फ फेर्नांडीस आसा तरी कोणा वांगडा? तिडकिल्ल्या थळाव्यांनी आमदाराकच कातरेत धरला. आतां आमदाराच्या भुमिकेचेर, सरकाराच्या पावलाचेर आनी न्यायाचेर चिमलाच्या आतांच्या लोकांचो आनी येवपी फुडले पिळगेचें भविश्य तिगून आसा. या आतां लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन तुमी तयार केला अशें दिसना. आमी सिस्टमॅटीक लायनीन येयल्ले, ट्रॅफिकेक तुमकां आमी हें केला, त्रास केला कांय ना. आमचो सगळो जो हें आसा न्हू वेल प्लॅन आसता. आमी लोकांक त्रास जाता अशें कांयच करिना अजून पर्यंत. हे कित्या खातीर तो ना आतां तें आसा जाल्यार तो तुमकां फुडें करून तुमची राव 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 तुमची ढाल करून तो ते लिपोन कित्याक रावता? हा, 5 जाणां बाकीच्या मारून तेका ह्या 5 जाणांक न्हू तेका सांग, तेका राव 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 पळय तो 5 जाणांक बी तेका सांग आमी तुज्या घरा कडेन आसा इतको म्हणून सांग. तुजे कडेन पुलीस फोर्स तुवें हाडलेलो आसा म्हणून सांग. जें कितें कितें कन्वे करपाचें आसा, जें कितें तेजें म्हणणें मांडपाचें आसा, हांगा यो लोकां समोर. तुमी तेका कोडो करून रावंक शकता. आमी एटॅक करतलो, आमी काय एटॅक करपाक ना. तें कळ्ळें न्ही? तेका आपय आनी लोकांक एड्रेस कर म्हणून सांग. हरशीं बराबर करता मरे, बसींनी हें हाडून हाडून लोकांक हें करून तेन्ना आमच्याच लोकांक वापरता. आं, तेन्ना तेका असलें हें लागना. आतां आपल्या लोकां कडेन, आपल्या वोटरा कडेन आं आमचे ग्रिव्हन्स मांडपाक येयला आमी. आमच्या गांवाचेर संकट येयला हे तेकाय खबर आसा. मुख्यमंत्र्याक घेवन, मुख्यमंत्र्याक हो आमच्या आमकां घेवन गेल्लो तेजे कडेन जेन्ना युनिटी मॉल येता म्हणून, तेन्ना जेन्ना आमी एका सांगलें एपॉयंटमेंट घे म्हणून, हिणे अपॉइंटमेंट घेतलेली. आणि त्या वेळार हे आमचो एमएलए बाब रुलोस फेर्नांडीस हेका आमी सांगिल्लें की आमकां कसलोच कॉम्प्रोमायज ना. आमचे वेटलँड जे आसा, तयार जे आसा, ही आमची लायफ लायन, ही जीवनदायिनी. हे आमचे जे सगळे लोक दिसता, या प्रत्येकाच्या रक्तामध्ये ते उदक आसा त्या तळ्याचें. आमी कितें उलयता ते ताका ताका लायक थंय कितें तर व्हरून लाया, ताका आयकूंक मेळटा तशें. तेन्ना हो एकदम उलटलो कसो. सुरवातीक सांगतालो आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणून, नंतर उलटलो कित्याक? मागीर म्हणपाक लागलो खंय मेजॉरिटी आसा थंय आपूण आसतलो म्हणून. आता खंय आसा तो? कोणाच्या बरोबर आसा? सरकाराच्या बरोबर आसा काय मेजॉरिटीच्या बरोबर आसा काय आदिवासी लोक आणि आमचे सगळे बहुजन समाजाचे लोक आसा त्यांच्या बरोबर आसा? हो, कित्याक नाटकां कित्याक करता? फाल्यां फाल्यांच्यान असेंब्ली सुरू जाता, हेजी निंदा नालस्ती जावची न्हू. हेजे असेंब्ली हेची फजिती जावच्यो न्हू. असेंब्लीन हेका उत्तर दिवचें पडटलें. म्हणून आयज आमी एका साल्वार करपाक येयल्ले आसा. आमच्या देवळान मरे प्रसाद लायता, प्रसाद लायता जे हिंदू कम्युनिटी आसा ते देवाक कितें बरें वायट काय करतना तसो कितें तो प्रसाद बी येवपाक रावला थंय. मजगती हो सेंट्रलाचो प्रकल्प, तांचे कडेन सगळी मान्यताय आसा. ही केस कोर्टात गेला, कोर्टांतल्यान कितें आसा तें जावनी. ह्या प्रकल्पाक हाडच्या पयलीं सरकारान लोकांक विस्वासात घेवपाक जाय, थंय सरकार चुकला. तशेंच आरजीपी हिंसक वागतात अशें आमदारान सांगलें. तोयार तळ्याक हांव केन्नाच कितेंच जावपाक दिवचो ना अशें आमदार रुडॉल्फ फेर्नांडीसान स्पश्टीकरण दिलें. कितें आसता न्हू, लोकांक जाय तें जावं दी, लोकांक जाय पळय तें जावं, म्हाका तशें हें कांय ना. समजलें न्हू? ते प्रोजेक्ट बरें हो कितें पळय एकूच कितें जालां, हो प्रोजेक्ट हाडच्या आदीं न्हू मातशें मातशें लोकांक सांगपाक इडी चुकयला. म्हणजे लोकांक कितें प्रोजेक्ट, कसलो प्रोजेक्ट, कसो फायदो जातलो, कितें जातलो तें लोकांक सांगूंक जाय. म्हाकाय ती पयलीं खबर नासली, मात आतां सांगता तेन्ना मागीर गमता कितें कितें लोकांक कसो बेनिफीट जातलो, कितें जातलो तें गमता. म्हणल्यार गव्हर्मेंटान चुकयलें म्हणटा तुमी लोकांक म्हणजे सांगपाक? सांगपाक म्हणजे कितें जाता न्हू, कितें आसता जेन्ना कसलो प्रोजेक्ट घेताना गोमोवंक जाय, लोकांक सांगूंक जाय, तांकां भितर अंडरस्टँडींग करूंक जाय बाबा कशें कितें जातलें, मागीर सांगून मागीर तें करूंक जाता. आतां हें कितें आहा, हे आर जी पार्टी मातशें एक कितें वायलन्स यूज करता आमने मातशें उलोवपाक, कितें उतरां म्हणटा, हें मागीर हें करता, उजो घालता, स्टॅच्यूआक उजो घालता, असलें करता आनी मागीर तूं कोण वयतलो हेच्या फुडें? Bureau report, Gomantak TV. Social media वयल्या रिलांक लागून जमिनी विकपाचे प्रकार वाडल्यात. महाराष्ट्रात कांय तरणाटे कोकण वाठार, दर्यो, सैम हे सारकेली थळां रिलांत दाखयतात. ताका लागून महाराष्ट्रांतल्यो जमनी विकपाक लागल्यात. ह्या रिल्सांक लागून भायल्या लोकांक ह्यो जमनी विकत्यो घेवप सोंपें पडटा. अशाच रिलांक लागून गोंय लेगीत काबार जाला म्हणून मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे हांणी गोंयचें उदाहरण दिलें. रिल्सांक लागून गोंयच्यो जमनी विकत घेवपाची प्रकरणां सुरू आसा. हाका लागून थळावी संस्कृताय आनी पर्यावरणाक फटको बसला अशेंय राज ठाकरे सांगता. मनरेगाचें नांव आनी येवजणेत बदल करून गरीब कामगारांचेर अन्याय केल्ल्याचो आरोप करीत गोंय काँग्रेस फुडारी एका दिसाच्या उपोशणाक बसले. ह्या उपोशणाक काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे, अंजली निंबाळकर, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, आमदार एल्टन डिकॉस्टा, सावियो कुतिनो आनी हेर फुडारी हजर आशिल्ले. मनरेगाचें नांव आनी येवजणेत बदल करून गरीब कामगारांचेर अन्याय केल्ल्याचो आरोप करीत गोंय काँग्रेस फुडारी लोहिया मैदानाचेर एका दिसाच्या उपोशणाक बसले. सोनिया गांधीच्या नेतृत्वा खाला गरीब लोकांक कायदेशीर रित्या रोजगार मेळोवन दिवपी मनरेगा येवजण काबार करपाचें कारस्थान भाजप सरकारान केल्ल्याचो दावो गोंय काँग्रेसीचे प्रभारी माणिकराव ठाकरेन केलो. मोदी सरकारान मनरेगा नांव बदलून गरीब कर्मचाऱ्यांक दिल्ले कामाचे दीस उणे करून ग्रामीण कामगारांचेर अन्याय केल्ल्याचो आरोप विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केलो. जाल्यार सत्ताधारी भाजप महात्मा गांधीजींचे लिगसी काबार करपाक उठला अशी खंत दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीसान उक्तायली. मनरेगा येवजणे विशीं आमी संसदेत लेगीत आवाज उठयतले अशें खासदार कॅप्टन विरियाटोन सांगलें. ही येवजण जाग्यार घालपाक हे आंदोलन चालूच दवरतले असो निश्चेव केल्ल्याचे अंजली निंबाळकरान सांगलें. जो कांग्रेस पार्टी के लीडर्स है, कार्यकर्ता है, जनता को साथ में लेकर इस तरह का आंदोलन सब जगह पे कर रही है, क्योंकि राष्ट्र का पूर्ण पूर्ण बात है कि गरीब लोगों को हक देने के लिए जिस तरीके से सोनिया गांधी जी ने और मनमोहन सिंह जी ने जिस तरीके से कदम बढ़ाए हैं, उसमें आप सभी जानते हैं, शिक्षा का अधिकार दिया, फूड का अधिकार दिया, कानून अधिकार दिया, जो पहले कभी नहीं था। तो ये सब अधिकार देने का काम सोनिया गांधी जी ने किया है, मनमोहन सिंह जी ने किया है, उसको ही पूरी तरह खत्म कर रहे हैं। और कुछ पूंजीवादी जो लोग हैं, जो उनके हाथ में पूरी सत्ता देने का प्लान इन्होंने बनाया है, गरीबों का हक छीनकर बड़ों को इस तरीके से फायदा पहुंचाना, ये जो मकसद बीजेपी का है, वही मकसद को ये आप सामने रखकर वो काम कर रहे हैं। तातूंत एकूच षडयंत्र आसा. हे पळय, बीजेपी आनी आरएसएस आसा, तांकां महात्मा गांधीची निशाणीत नाका. Legacy of Mahatma Gandhi they want to wipe off, but तांकां खबर ना, महात्मा गांधी एक एकट्याच्या काळजान, मना काळजान रिगुल्लो आसा. आमी ताका पळोवंक ना. आज ही पॉलिसी रिनेम करून जे पयले सुवातेर मनरेगाची पॉलिसी जे ग्रामसभा हे पंचायत डिसायड करताले, पूण आज जरी तर चोयल्यार हे बायोमेट्रीक आनी ही सगळी सुविधा सुरवात करपाक एमी ह्या सरकारान केलेलो आसा. अभी शुरुआत हुई है. हर एक ये महीना भर चलने वाला है. हर एक बार एक दिन या 2 दिन का काम नहीं है. कोई भी स्कीम अगर बदलती है, गवर्नमेंट के खिलाफ हम अगर खड़ा होना चाहिए तो यहाँ पे खड़े हुए और हुआ, ऐसे नहीं हुआ. उनके साथ आज यहाँ पे बैठे हैं, उपोषण करेंगे पूरा दिन इसी उद्देश्य से. जाणे करून तांणी कंडिशन घातिल्लें आसा की हाजे फुडें डेली वेजीस घेवपाचें तुमकां बंदी सामकी, म्हळ्यार तुज्यान डेली वेज वर्कर्स घेवपाक शकपाना. सो बारीक बारीक कामां जी त्या त्या पंचायतां जावपाक शकतालीं, समजा थ्रू दीस मनरेगा स्कीम, हें जावपाचेंच ना आनी प्रत्येक पंचायत हाका हें आसतलें, प्रॉब्लमान पडटली. सो प्रत्येक पंचायतान हाजेर हें दिवपा जाय, विरोध करपा जाय आनी हें रोल बॅक करपाक, फाटीं घेवपाक डिमांड करपा जाय एवरी पंचायत ऑफ गोवा. हें आमी अपील करता. आयतारा नावेलीची ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत साबार विशय चर्चेक आयले. पंचायतीत सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवची अशी मागणी थळाव्यांनी दर ग्रामसभेत केल्ली, पूण तांची मागणी अजून मेरेन पुराय जावंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी बरोच बोवाळ केलो. तशेंच सरपंचाकूय धारेर धरलो. पळयात नावेलीच्या ग्रामसभेत जाल्लें केस्तांव दी कोफुसांव. Sarpanch, you cannot do that. Sorry, you cannot do that. You are lying, I said. Major issue number one, Margao आतां म्युनिसिपालिटीसान आमगेली नावेलीची एरिया, नावेलीन विलेज पंचायत, तेमकां मार्गांव व्हरपा जाय एसपीडी. पयलीं long back, 10 years back, municipality व्हरपा आशिल्ले, तेदो आमगे ग्रामसभा आनी बॉडीनूय बी अपोज केल्ले. सेकंड मागीर पीडीए व्हरपाक केली, तेन्नाय अपोज केले. आनी आतां ही सर्वे करून, लँड सर्वे डिपार्टमेंटान सर्वे करून लायताय ते आनी आमगे नावेली विलेज मार्गां व्हरपाक सोदता. सो तेजे सगल्यांगेलो अपोज आहा. सगल्यांनी पास केला unanimous, it is objection. Municipality आहाय थिंगा आतां सिलेक्टेड कित्याक विलेजीस काडे, हो लोकांगेलो कन्सर्न आमगेले. आनी म्युनिसिपालिटी जाय ते आखे गोंया, फकत नावेली मारगांव सावन आहाय ते नावेली, आकेबायस, दावोली ह्योच कित्याक काडे? ताका लागून तेमी अपोज केला. पळोवपा नाका, it is an high court matter. तांकां तें सांगलें तें सोंपना. ते म्हणटा की तातूंत लागून ग्रामसभा has a full power to discuss म्हणल्यार सबज्युडीस म्हणल्यार सोंपना. But I don't want to comments on high secondary. I can comment high school, college. कॉलेजी सांगता ते वयर एक शेड आहा, ती एफ ए आर वाडोवन गेलो. हम town planning have a give report, तेजी एक्शन घेवपाक कोण करून म्हणटाय ते. So I do whatever, I be press to the body meeting, all body is tell, I go according to that. आनी ताका 26 रोड आहे, वेस्टर्न बायपासा लायट आहे, 26 रोडा लायट ना, ते रेजोल्युशन गेला अलॉंग विथ तेलावली पंचायताकूय सांगपाचें तुमी घे, कित्याक half part is falling in Telaulim panchayat and half is falling in Navelim panchayat. Camera घालपाचो कॅबिनान तुमचे हांगा बी घालपाचें, तेजेर कितें केलां तुमी आतां? तें कितें म्हणटा तें काम जाय ग्रामसभा रेजोल्युशन पास जाता घे म्हूण. ग्रामसभा रेजोल्युशनाचेर I cannot take the procedure करपा नाका, पंचायत बॉडी रेजोल्युशन जाय, तें तें सांगल्यार समजना. हांव सांगूंक सोदता तें हांव कोता, तुम ग्रामसभाचे प्रपोजल हाडटा, बॉडी मिटिंगेक घालता, खूंय खूंय घाल्या ते घालया आनी प्रोसिजर करुया. ते म्हणटा ना ग्रामसभा गेले तेणी करपाचें. Panchayat Raj act is not like that. They can suggest as much as they want. The body decision is a final. That is what I want to explain to them. But last Gram Sabha meeting, I placed a proposal wherein I asked him for installation of cameras. Okay, to which he said, I would do it. Give me a month's time. He didn't do it. And during this Gram Sabha meeting that's held, I questioned him, what is the resolution taken? Because under RTI, I received the minutes where he has written that I will be doing it, but it's yet not decided. So I went questioned, when would you do it? He said, I'm not doing it. And thereby, after all these discussions, he says the cameras are present in all the areas of the panchayat, wherein they are not present. And the one that is present also is facing downwards. It's not capturing anything. You will never find a footage of anything in the panchayat because the cameras are all facing downwards. There's not a single camera that's facing the entrance or any angle that is being covered in the panchayat. So I requested for installation of cameras in the secretary's cabin, in the conference room, in the corridors, and sarpanch's cabin, and everywhere, wherever the area needs to be covered in the panchayat. During this discussion, he always, whenever questioned, he always will say, shut up. This is the answer he gives when he loses his mind on this topic. In regards to the camera, this is the answer he gives because he has no answers about installing cameras in the panchayat. We want transparency in the system. We want to know what is happening in, out. And there are many issues that are taking place in our panchayat. People are literally not able to come forward. You know, they are not able to speak what is happening because their voices are, shut. And and what he does is he can just shut people up. It is maybe people like me who would come forward, but there are many people who do not have the audacity to speak up. We want the installation of cameras. पर्रा वाठारांत काळखाचो फायदो घेवन 4 मास्क खाल्ल्या चोरांनी घर फोडपाचो यत्न केलो. मात घरांत आशिल्ल्या चलयेच्या सादुरकायेक लागून चोरांचो डाव फसलो. पळयात पुराय बातमी. राज्यात चोरयेच्या घडणुकांनी भर पडत आसा. कांय दीस पयलीं लिंगाबाट पर्रा नागवा वाठारांत तिसरे फावटी चोरांनी नागनाथ महादेव देवळांत चोरी केली. ही घडणूक ताजी आसतना शेनवारा रातच्या 10:30 वरांचेर मास्क घातिल्ल्या चोरांनी पर्रा वाठारांतलें एक घर फोडपाचो यत्न केलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण चोरांनी जनेलाचो आरसो फोडून जनेलाक आशिल्ले ग्रिल्स कटरान कातरपाचो यत्न करताले. इतल्यान घरांत आशिल्ले चलयेन बोवाळ घालून शेजाराक एकठांय करपाचो यत्न केलो. चलयेचो आवाज आयकून चोरांनी घडणूक थळा वयल्यान पळ काडली. उपरांत थळाव्यांनी पुलिशेक कळीत केलें. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून चोरयेच्या घडणुकीचो पंचनामो केलो. चोरयेची पुराय घडणूक सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कॅप्चर जाली. ह्या आदाराचेर पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. एक 4 जाण बर्गलर्स, you can से, ती डेकॉयटी जावंक शकताली जर तर सक्सेस जाल्लो जाल्यार. अशें तेणी पार्क करून ह्या जाग्याचेर ते चलत गेले आनी एक घर तेणी आयडेंटिफाय केल्लें, ते चोरपाक गेल्ले. ते घरांतली चली घरा आहली, बाकीची जाण सगळीं जाणां फंक्शनाक गेल्ली. So they thought the house is locked and gone. So अशें जाल्लें आहा गोंयान, सॉफ्ट टार्गेट. आनी गोवन्स काजारांक वयतात सांजची, कोणाचो बड्डेयाक वयता, एनिवर्सरीक वयता, घर लॉक मारून वयता, घरा येत जाल्यार चोरी. अशी तेदूस आमच्या पार्टनर फ्रॉम पर्वरी रोहन तेजेय घरा लागीं अशीच चोरी जाली. तेजे पयशे सगळे तेंच्यांनी व्हेले, पयशे व्हेले, भांगर व्हेले आनी ती आयज पासून सापडना. आनी म्हाका दिसता आमी अलर्ट रावपाची गरज आहा आनी सरकारान आनी स्पेशली चीफ मिनिस्टरान इमिडिएटली इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाची गरज आहा. म्हापसा पुलीस स्टेशना कडेन म्हाका दिसता एक 2 गाडयो आहा आनी 2 टू व्हिलरी आहा. तांकां एटलिस्ट 10 टू व्हिलरी दिवंक जाय, 7-8 तरी दिवपाक जाय. काल राती पर्रा गांवांत एक चोरपाचो प्रयत्न जाल्लो तितून आयज आमी पुलिसांक घेवन तेच खंयच्या कॅमेराचेर आमकां दिश्टी पडला एक 4 भुरगे जे 10:30 सुमार रस्त्या वयसून वयतात आनी एका घरान कोण ना म्हणून ते घर लुटपाचो प्रयत्न करता, पूण लकीली तेंचे एक चेडूं त्या घरान आसले. जेन्ना जनेल आरशे फोडले तेंच्यांनी भितर सरपाक तेन्ना तेणी बोवाळ केलो, शेजाऱ्यांक फोन केले आनी शेजारी भायर येयना फुडें तेंच्यांनी थंयसून तुरंत पळ काडली. आयज तेच्या पयलीं आदले दिसा आमचे एक देवळानूय चोरी जाली. त्या देवळान गेल्या फावटीय चोरी जाली. मागीर हांगासर गेल्या वर्सा 2-3 जाणांची आमची मंगळसुत्रां मारली. मागीर खूब जाणांचे मोबायल चोरून व्हेले. अश्यो खुबश्यो घटना पर्रा गांवांत घडल्यो आनी आमी वारंवार लोकांनी पुलिशेक पसून कळयल्लें आसा, पूण दुर्दैवान तेचेर कांय ते चोरटे अजून पासून सापडोंक ना. काल शेनवारा राती 10:30 वरांचेर एक जी हांगासर कॅथलीक फॅमिली आसा ह्या घरान चोरयेचो जो प्रकार आसा, अटेम्प्ट टू रॉबरी जी आसा हो प्रकार जालो. माहिती मेळटा त्या प्रमाणे अशें सीसीटीव्ही फुटेज जी आसा त्या प्रमाणे आमकां माहिती अशी मेळटा, एक इनोवा घेवन 4 जाण ह्या घरांत, म्हटल्यार इनोवांतल्यान 4 जाण देंवले आनी तांच्यांनी घरान जो आसा तो एंटर करपाचो ट्राय केलो. घरान तेंच्यांनी प्रवेश फाटल्या दारांतल्यान जी खिडकी आशिल्ली ती खिडकी फोडून तेंच्यांनी घरान एंटर करपाचो ट्राय केलो. बट लकीली त्या घरान खंय तरी एक तांचे चली आशिल्ले आनी तेणे खंय तरी आवाज केलो, कुशिकले जे नेबर्स आशिल्ले तांकां कॉल आउट केले. तेन्ना हे जे चोर आशिल्ले तांच्यांनी स्पॉटा वयल्यान पळ काडलो आनी हो जो अटेम्प्ट टू रॉबरी आसलो तो फक्त अटेम्प्टूच उरून चोरये पर्यंत पावूंक ना. म्हापसा पुलीस जे आसात तांची कारवाई ह्या इन्सिडंटाचेर चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर वीणा मांद्रेकर. अंजुण वागातोर दर्याचेर येवपी पर्यटक परफेक्ट फोटो काडपाच्या नादान स्वताचो जीव धोक्यात घालता. तशेंच दर्यादेगेर बरयल्ल्या शिटकावणी फलकाचेर पुरायपणान आडनदर करतात. देखून संबंदीत खात्यान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन दर्यादेगेचेर चडांत चड जीवरक्षक तैनात करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात पुराय बातमी. गोंय गिरेस्त सांस्कृतीक दायज दर्या आनी रुचीक जेवणाक लागून फामाद आसा. तशेंच गोंय हें पर्यटन स्थळ आशिल्ल्यान खुबशे पर्यटक गोंय भोंवडे खातीर येतात, मात नेमांक पाळो दिनात. खास करून अंजुणा वागातोर दर्यादेगेर येवपी पर्यटक परफेक्ट फोटो काडपाच्या नादात स्वताचो जीव धोक्यांत घालतात. शिटकावणी फलक आनी तांबड्या बावट्याक आडनदर करून घातक आशिल्ल्या सुवातेचेर वचून फोटो क्लिक करतात. वेगान येवपी ल्हारां, उदकाचो खोल प्रवाह आनी अचकीत वाडपी भरती आनी सुकती कडेन दुर्लक्ष करून फकत कांय खिणां खातीर रोमांच आनी सोशल मिडियाचेर फोटो घेवपा खातीर जीव धोक्यांत घालता. ह्या बेपर्वा वागणुकेक लागून दर्यादेगेर अपघाताच्या घडणुकांनी वाड जाल्ली आसा. हे फाटभुंयेर संबंदीत खात्यान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन दर्यादेगेर चडांत चड जीव रक्षक तैनात करपाची मागणी थळावे करीत आसा. पर्यटन हो गोंयचो गुणधर्म जावन आसा, पण आज पर्यटन खंय तरी धोक्यान आसा गोंयान अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. पण त्या भायर आज जे पर्यटक गोंयान येतात ते खंय तरी आपलो जीव मुद्दम धोक्यान घालता काय ह्या बद्दलूच ही स्पेशल स्टोरी जावन आसा. नमस्कार, येवकार, हांव वीणा मांद्रेकर आनी तुमी पळयतात गोमंतक टीव्ही. सद्या आमी आसात अंजुना वागातोर बिचाचेर आनी म्हाज्या फाटल्यान हो जो तुमी सायनबोर्ड पळयता हो सायनबोर्ड असो म्हणटा की एक जी एरिया जाली आफ्टर that तो म्हटल्यार बिचार एक एरिया जाली काय तो डेंजर झोन जाता. सो सगळ्या लँग्वेजीन थंय अशें बरयल्लें आसा की तुमी हो झोन जो आसा तो क्रॉस करनाकात. बट कांय ट्युरिस्ट जे गोंयान येतात मुद्दम फोटोज मारपा खातीर हो जो झोन आसा तो क्रॉस करून ते फुडें वतात, फोटो मारतात. पूण जेन्ना फोटवांच्या बोळान ही जी खडपां आसात हांगासर जर कोणाची प्राणहानी जाता, कोणाक कितें हानी जाता जाल्यार हेका जबाबदार कोण असो प्रश्न हांगासर निर्माण जाता. कारण ह्यान पयलीं आमी गोंयांत पळयलां की अशेंच जेन्ना ट्युरिस्ट जे गोंयांत येतात फोटो मारपा खातीर अशेंच वयर खडपांचेर चडटात, खडपां वयल्यान वयर पडून ते मरण पावतात. सो अशी जेन्ना घटना गोंयांत पयलीं घडलेल्यो आसात तेन्ना आतां ही जबाबदारी घेता कोण? कारण पळोवपाक गेल्यार वयता त्या बिचांचेर वयता थंय आमकां हे बोर्ड्स रेड फ्लॅग्स फाटल्यान म्हाज्या जशें आसा तशें पळोवपाक मेळटा. पण हाची जबाबदारी कोण घेतलो? हांगासर एक लायफगार्ड सुद्दां जो आसलो जाल्यार आख्ख्या बिचार तो एकटोच धांवू शकना. सो खंय तरी ऑथॉरिटीं कडेन अशी मागणी आसा की आनी व्हॉलंटियर्स जे आसात ते हांगासर अलॉट करचे, जाणे करून जी फुडें हांगासर हानी प्राणहानी कोणाची जातली ती जावची ना, ती टळटली. आयतारा वाल्मिकी नायक हाची आम आदमी पक्षाच्या गोंय प्रदेशाध्यक्ष पदाचेर नेमणूक जाली. तशेंच नवो कार्यकारी अध्यक्ष आनी सरचिटणीसाची वळेरी जाहीर केली. आपाचे मुखेली अरविंद केजरीवाल हांणी गोंय प्रदेशाध्यक्ष पदाचेर वाल्मिकी नायकाची नेमणूक जाल्ल्यान ताका परबी भेटयली. कांय दीस पयलीं अमित पालेकार हाका आप पक्षान प्रदेशाध्यक्षा वयल्या पदा वयल्यान काडून उडयल्या उपरांत पालेकार आप पक्षांतल्यान भायर सरलो. सकाळच्यो खबरो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. थोड़ा ब्राइट और थोड़ा इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाच्या खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा, तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकां पर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलीशीं वर्सां गोमंतक पेपरान जो गोंयचे प्रत्येक गांवागांवांतले, गांवा कोनशांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी अशें फुडेंय पासून अशेंच येवपाक जाय, कारण प्रत्येक जाणांक जो गोंयकारांक विशय जो लागता तो विशय न्यायाक पावपाक जाय. गोंयचे जे इश्यूज आसा आनी मुद्दे आसा हे गोमंतक न्यूज पेपराचेर आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येता. गोमंतकांतलें गोंयांतलें